नमस्कार. हांव चंदू हरमलकर, पार्रा सरपंच. आयज 18 जून आमच्या आमदाराचो बर्थडे. आयज पर्रा गांवांत आमदारान पर्रा गांवाचें डेव्हलपमेंट भरपूर केल्लें आसा. म्हणा ते रस्ते, जावं आमची सगळीं तळीं, जावं आमचे गटर, जावं आमचे नाला, जावं आमचे जाणट्यां खातीर, जावं भुरग्यां खातीर, जावं महिलां खातीर जें काम घडोवन हाडूंक जाय आसता तांकां तें काम तेणी सगळ्यांक करून सगळ्या क्षेत्रांत करून काडलेलें आसा. खरोखरच असो डायनॅमीक आमदार आमच्या गांवांत जल्माक आयलो आयच्या दिसा आनी आमकां तो खरेंच गांवा खातीर आयज व्हडले एसेट्स. हांव देवा कडेन मागता ताका आयच्या दिसा की बरो आरोग्य आनी ताका देवाचो सदीत आशिर्वाद मेळचो, जेणे करून आमच्या खातीर, आमच्या गांवा खातीर आनी आख्खे कॉन्स्टिट्युएन्सी आनी गोंया खातीर काम करपाक ताका बरें आरोग्य प्राप्त जावचें. हांव आमच्या आमदाराक त्याच्या वाडदिवसाच्यो उनवणीत परबी दिता आनी शुभेच्छा दिता.